नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर मायमोगाचो येवकार। हांव गौरीश परब आमोणकर। गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजेच आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर। हात जोडून विनवणी करता, रिंग रोडार उडोव नाकात कोयर। दामू शिरोडकाराची मडगांवकारांक नमळायेची मागणी। फोंड्यांत 2 बशी मदीं अपघात, 3 जाण गंभीर जखमीक हॉस्पिटलांत केले भरती। गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत शिवरतलो पावस, हवामान खात्याचो अदमास। कोलवा दर्यावेळेर पातळ्यात कोयराच्यो राशी, लागसरची तळी भरल्या सोऱ्याच्या बाटल्यांनी गरजेच्यो साधन सुविधा उपलब्ध करून दिवपाची थळाव्यांची मागणी। सांतिनेज नाल्याचें काम 1 म्हयन्यासावन आसा बंद। नियोजन नासतना बांदकाम खात्यान रस्तो दवरला फोडून। आनी पर्यटनाचे दृश्टीन करतले आमठाणे धरणाची उदरगत, आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटयेचें आश्वासन। आतां खबरो विस्तारात। मडगांवां रिंग रोडाकडे लोकांनी परतून कोयर उडोवन हिसपा भायर रस्त्याचेर कोयराचे ढीग केल्यात। मडगांवच्या आमदारा वतीन दामू शिरोडकरान जेई आनी कांय वांगड्यांनी हो कोयर नितळ करपाचें काम हातीन घेतलां। मडगांवा भायले लोकूच हांगासर कोयर उडयतात आनी हो कोयर लीप करपाक करपी लोकांक तो लीप करतना बरोच त्रास जाता। हांगा कोयर उडोवपाक जायना म्हणून जाळी बसोवपाचें काम सुद्दां करतले अशें तांणी सांगलां। आनी ह्यान फुडें ह्या जाग्यार कोण कोयर उडयतना सापडल्यार तांचेर खर कारवाय करतले अशेंय तांणी सांगलां। जो रिंग रोड आहा त्या रिंग रोडाचो इशू सदांच सगळ्या प्रेसाचेर येता आनी अशें जाल्यार न्यूज येता की रिंग रोड निवळ करना हे रिंग रोडाक जे आमचे डेली वेजीस गार्बेजीचे जे ब्लॅक स्पॉटाचेर काम करतात हे खरें म्हळ्यार अक्षरशः आपल्या जिवाचेर येवन काम करतात। आनी आयज मडगांवच्या आमदाराच्या वतीन इनिशिएटीव घेवन आमी बी सगळ्यांनी आमचो टॅक्निकल स्टाफ बाबी आमचे जेई सज्जन इनिशियल आज हो रिंग रोड आमी सगळं निवळ करतात। 3-4 ट्रक लायिल्ले कडेन आसा, JCB लायिल्ले कडेन आसा आनी सगळो रिंग रोडाची इतलो कचरो सगळें क्लियर करता। हांव हात जोडून जे कोण हांगा गार्बेज हाडून उडयतात हांव हात जोडून तांकां सगळ्यांक कळकळेची विनंती करता, एटलिस्ट जे आमचे गार्बेजी जे लोक ह्या घाणीन आपलो हात घालून आपल्या जिवाचे रिस्क घेवन जे काम करतात तांचे जिवाचे काळकुटेक लागून तरी ताणें हांगा गार्बेज उडोवची न्ही। फोंड्या फार्मागुडी वाठारांत सकाळी फुडें महाराष्ट्रांतली वॉल्वो बस आनी गोंयच्या खासगी बसीचो अपघात जालो। खासगी बस चलोवपी ड्रायव्हराक खूब मार लागला आनी ताका GMC उपचारा खातीर दाखल केला आनी 2 प्रवाशांक थोडोच मार लागला। तांचो ID इस्पितळांत उपचार चालू आसा। सुदैवान कोणाक चड मार लागोंक ना। वॉल्वो बशीचो क्रमांक MH14SG 4785 असो आसा आनी गोंयची खासगी बसीचो क्रमांक GA07W4 519 असो आसा। वॉल्वो बस पुण्यांतल्यान पर्यटकांक घेवन गोंयच्या मडगांव कोलवा वाठारांत वयताली आनी गोंयची बस फार्मागुडी वयताली। गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत 13 ते 16 मे मजगतीं कमी अदीक प्रमाणात पावस पडूं येता असो हवामान खात्यान अदमास उक्तायला। आसनी वादळाक लागून दर्या खवदळिल्लो आसा। वाऱ्याचो वेग वराक 40 ते 50 किलोमीटर असो आसा। देखून नुस्तेकारांनी खोल दर्यान वचचें न्हू अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिला। चडांत चड तापमान 32 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27 डिग्री सेल्सियस अशें आसा।
गोयच्या फामाद कोलवा दर्यावेळेची सामकीच वाट लागल्या. दर्यावेळेर येवपी पर्यटकांनी कुशीक आशिल्ल्या तळयेत सोऱ्याच्यो बाटल्यो आनी हेर कोयर उडोवन सामकीच वाट लायल्या. दर्यादेगेर कोयर साचून उरला. गोरवांच्या वावराक लागून पर्यटक ह्या दर्यावेळेचेर येवचे टाळटात. ह्या सगळ्या गजालींचेर थळाव्या पंचायतीन पुरायेन आडनदर केल्या. तेन्ना पर्यटन मंत्र्यान हातूंत लक्ष घालून गरजेच्यो साधन सुविधा उपलब्ध करून दिवच्यो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केला. एक क्रीक हो मेन पोर्शन हो आमगेलो डिसिल्ड केलना नुमू क्लीन केलना. हो आमगे रिक्वेस्ट आहा गव्हर्मेंटा हे क्लीन करचे म्हणून आनी तेणी हाफ ऑफ द पोर्शन इज क्लीन. ओके, द प्रोजेक्ट इज सँक्शन फॉर क्रोज ऑफ रुपीज. आतां कसलो फायदो आहा वेन वी से दिस इज एन आयकॉनिक बीच. वेन दिस बियर बॉटल्स, यू सी द बियर बॉटल, दे आर स्टँडिंग ओवर देर. You never knew like what is going to happen. Even mosquito can start breeding in this very easily. So हे आत कितें जातलें, पावस येयलो न्हू कंप्लिटली फ्लॅश जातलें आनी दोयऱ्यां गेलें की ना तें मागीर खूंय शिवावतलें. सो हें जायना. वी रिक्वेस्टिंग द ऑनरेबल मिनिस्टर रोहन कावटे, प्लीज कम एंड विजिट कोलवा एंड टेक द नोट ऑफ दिस. सांतिनेज सांकवाचें काम 1 म्हयनो जाले बंद आसा. कांयच नियोजन नासतना बांदकाम खात्यान बेश्टो रस्तो फोडून दवरला. त्या खातीर थळाव्या लोकांनी तिडक उक्तायला. बांदकाम खात्याक हेचे विशीं विचारल्यार सगळें नियोजन करूनच आमी काम करता अशें तांचें म्हणणें आसा. पूण प्रत्यक्षांत पळयल्यार तशें कांयच दिसना. कामाक केन्ना सुरवात जातली, तशें सांकव बांदपाक आनी कितको वेळ लागतलो हाची जाप खात्या कडेन ना. सध्या सांकवा कुशीक उदकाची पायपां घालपाचें काम चालू आसा. हें काम पावसा पयलीं पुराय करचें म्हणून थळाव्यांनी मागणी केल्या. दिवचल म्हालांतल्या मेणकुरे धुमाशे पंचायत वाठारांतल्या आमठाणे हांगाच्या धरण वाठाराचो पर्यटनाच्या नजरेन उदरगत करपा खातीर नियोजन केलां. ह्या वाठाराचें सोंपतीकरण करपाक भर दितले. 2 टप्प्यांनी ह्या धरण वाठाराची उदरगत करतले अशें आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटयेन सांगलां. आमठाणे धरण वाठारांत आमठाणे ते सावरभाट ह्या धरण संबंदीत रस्त्याचे दुरुस्ती काम हातांत घेतले. ह्या कामाचें उक्तावण आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हांच्या हस्तुकीं श्रीफळ फोडून जालें. ह्या वेळार तांच्या वांगडा मेणकुरे सरपंच संजना सुनील नायक, आदले पंच गुरुदास परब, प्रशांत नायक, रवींद्र नायक, रविकांत शेटये तशेंच आमठाणे धुमाशे मेणकुरे हांगाचे थळावे लोक हाजीर आशिल्ले. आरडीए खात्याखाला येवपी दिवचल मतदारसंघातल्या 3 प्रकल्पाक चालू आर्थीक वर्सा चालना दितले अशें आरडीए खात्याचे मंत्री गोविंद गावडे हांणी सांगलां. मूलभूत साधन सुविधा निमण्या घटकां मेरेन पावोवपा खातीर सरकाराचे यत्न चालू आसात अशें तांणी सांगलां. आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांचे सयत आरडीए खात्याचे मंत्री गोविंद गावडे हांणी बेरेस्तारा दिवचल मतदारसंघातल्या वडावल गांवांत भेट दिली. नियोजीत सामाजीक सभागट सुवातीची पळोवणी केले उपरांत मंत्री गावडेन पत्रकारां कडेन उलयले. ह्या वेळार तांच्या वांगडा जिल्लो पंचायत वांगडी प्रदीप रेवोडकार, आदले जिल्लो पंचायत वांगडी संजय शेटये, आरडीए आनी खेळा खात्याचे अधिकारी तशेंच नागरीक हाजीर आशिल्ले. सुमार 10 वर्सां आडून उरिल्ल्या हरिजन वाड्यावयल्या सामाजीक सभाघर प्रकल्पाक चालना दिवपाक प्राधान्य दितले अशें मंत्री गोविंद गावडे हांणी सांगलां. 3 प्रोजेक्ट
एटलिस्ट ह्या फायनान्शियल इयराक किक ऑफ करपाचें आनी ताजो प्रोसिजर सुरू करून ताजो टेंडर करपा खातीर हांवें म्हजे इंजिनियर्स जे आसात तांकां सगळ्यांक हांवें डायरेक्शन्स दिल्ले आसात. आमी एक गोश्ट आमी करतले की प्रायोरिटी वायज सराचे प्रायोरिटी कितें आसा त्या पद्दतीन काही गोश्टी आमी प्रोजेक्ट घेतले, कारण सगळ्यात प्रोजेक्टान जर एका बरोबर जर आमी वेंग जर मागपाक लागले जाल्यार प्रोजेक्ट हे कंप्लीट जावपाक शकना. आनी म्हजे एक प्लॅनिंग पॉयंट ऑफ व्यू आनी एडमिनिस्ट्रेटीव माध्यमांतल्यान खंयच्या गोश्टीक प्राधान्य दिवपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी करून ह्यो ज्यो कोण रिक्वायरमेंट आज ह्या बिचोली मतदारसंघाचे आमच्या आदरणीय आमदार डॉक्टर शेटेन हांणी दिल्ले आसा तो उतर हांव उबारून दवरतलो. आनी हांव दोतोराक हांव एश्युरन्स दितां तुजें जे काम जी तुवें आज दाखयलेलें अत्यंत ग्रामीण भागांतल्या लोकां कडेन ही निगडीत जावन आसात. आनी जो पर्यंत अशे तरेचे इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या ग्रामीण भागांत आमी पावना तो पर्यंत सरकार शेवटच्या घटका पर्यंत पावपाक शकपाना. आनी म्हणून आमच्या आदरणीय दयानंद सामाजीक येवजणेचे फाटल्या 4 म्हयन्यांचे पयशे फुडल्या 3 म्हयन्यां भितून दितले. खंयच्याय लाभार्थ्यांक भिवपाची गरज ना अशें समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें. समाज कल्याण खात्या वतीन लाभार्थ्यांक दितात ते दयानंद सामाजीक येवजणेचे पयशे लाभार्थ्यांक मेळूंक नाशिल्ले. ह्या म्हयन्यांत फाटल्या 2 म्हयन्याचे पयशे लाभार्थ्यांक दितले, तशेंच फुडल्या 2 म्हयन्यांत 2 म्हयन्याचे पयशे दितले. फाटल्या म्हयन्यांत आचारसंहिता, वेंचणूक तशेंच हेर साबार अडचणींक लागून लाभार्थ्यांच्या खात्यांत येवजणेचे पयशे जमा जावंक नाशिल्ले. आतां सगळे सोपस्कार पुराय जाल्यात अशें फळदेसाय हांणी सांगलें. खात्या कडेन वट्ट 1,38,000 लाभार्थ्यांची नोंद आसा. वट्ट 27 कोटी रुपया म्हयन्याक लाभार्थी खातीर लागतात. ह्या म्हयन्यांत 2 म्हयन्याचे म्हटल्यार सुमार 54 कोटी रुपया लाभार्थ्यांच्या खात्यांत जमा करतले अशी माहिती मंत्री फळदेसाय हांणी दिल्या. मॉन्सून सुरू जावच्या पयलीं पुराय रस्ते फोंडकूल मुक्त जातले अशें हांव म्हणिना, पूण आमी यत्न करतात अशें वक्तव्य भौशीक बांदकाम खात्याचो मंत्री निलेश काब्रालान केलें. गोंयांतल्या रस्त्यांचेर पडिल्ल्या फोंडकुला खातीर लोक बेजारल्यात. पावसान फोंडकुला उदकान भरता आनी ताका लागून अपघात जावपाची शक्यताय आसा. हाचेर गोंय खंडपीठान 15 मे मेरेन रस्त्या वयली सगळी फोंडकुला पुरोवपाचो आदेश दिल्लो. मात काब्रालाच्या ह्या वक्तव्या उपरांत मंत्र्यांनीच फोंडकुला पुरोवपाच्या कामाक आळस केल्ल्यान ही फोंडकुला पुरयतलो तरी कोण असो प्रश्न रस्त्या वयल्यान प्रवास करपी लोकांक पडला. शेतकी आनी सैमीक पर्यटनाच्या माध्यमांतल्यान शेतकी उत्पन्न वाडोवपाचो विचार आसा. आत्मनिर्भर किनारी शेती 2022 राष्ट्रीय परिसंवाद एक ज्ञानाचे व्यासपीठ निश्चितपणान दिशा दर्शन थारला. शाश्वत किनारी शेतीचो लाव शेतकरी शास्त्रज्ञ आनी हेर वाठारांतल्यान जातलो अशें मत केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायकान उक्तायलां. केंद्रीय किनारी कृषी संशोधन संस्था, गोंय किनारी कृषी संशोधन संघटना हांच्या जोडपावलान संयुक्त विद्यमानाचे पोरणे गोंय हांगा आयोजीत केल्या अमृत महोत्सवा अंतर्गत 3 दिसाच्या आत्मनिर्भर किनारी शेती 2022 राष्ट्रीय परिसंवादाच्या उक्तावणा वेळार मुखेल सोयरे ह्या नात्यान तो उलयतालो. सडा बोगदा वास्कोचे सरकारी ITN विद्यार्थ्यांनी तयार केल्ल्यो वेगवेगळ्यो वस्तू आणि यंत्राचे प्रदर्शन घडोवन हाडले. पणजे कुशळटाय उदरगत विभागा अंतर्गत ही कार्यावळ जाली. ITN शिकपी विद्यार्थ्यांनी केल्ल्या वस्तू आणि यंत्राच्या प्रदर्शनाची पळयात ही काय खिणचित्रां.
This is basically, as I said, is done to make people aware of what exactly we do at Vasco Government ITI. We have 12 different trades and people are not aware of that. So that is the reason I'm having this exhibition, so that I can get across to people so that they know what exactly we are doing here. We have also started solar technology. That's a new trade, and I'm very happy to say that I have all 20, the whole batch is full. I have started FMB service, which is also full, and I have cutting and swing. Here I have a few less traders. But anyway, we are trying to do our best, and this is one way of letting everyone know that we have these different trades here. कुडचडेंचो आमदार आनी सार्वजनीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्रालान तिळामळ स्पोर्ट्स ग्राउंड आनी तिळामळ आरडी येवजणे अंतर्गत वेगवेगळ्या नुतनीकरणाच्या कामाचें उक्तावण केलें. तांच्या वांगडा सरपंच, उपसरपंच आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले. ह्या मैदानाक 50 लाखाचो खर्च येतलो असो अदमास निलेश काब्रालान सांगला. टेंडर जावन वर्क ऑर्डर इश्यू केल्ले आसा. हे एंटायर ग्राउंडाचे अपग्रेडेशन अलॉंग विथ स्टेज कवर, न्यू इक्विपमेंट इन जीम, आनी आमी हांगा जे दुसरे बारीक हॉल आसा थंय हेल्थ सेंटर, सब हेल्थ सेंटर शिफ्ट करपाचें आसा. सो एंटायर वर्क हो जो शेल्डे पंचायतीचो आसा, इन्क्लुडींग आमचे शेल्डे पंचायतीचे बिल्डींग आसा, ताका हॉल आसा वयर, त्या हॉलाचे एस्बेस्टोस शीट आसा ते चेंज इंटू गॅल्वेनियम डबल कोटेड इन्सुलेटेड गॅल्वेनियम शीट चेंज करता. म्हणजे टोटल अपग्रेडेशन ह्या वाठाराचे म्हाका दिसता आमचे कॉन्ट्रॅक्टराक पडलेले आसा. एक आसा जो जी कामां आसा हे मतदारसंघाची, म्हणजे शेल्डे क्लस्टर, नांव शेल्डे क्लस्टर, पूण हितू भितर खूब पंचायती येता. हो कॉन्सेप्ट सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो कॉन्सेप्ट आनी RDA इम्प्लिमेंट करता. सो आज हेजे आमचे सरपंच, ZP मेंबर, तशेंच आमचे पंच सदस्य सगळे हांगा आसा. हेजे आज इनॉग्रेशन सुवाळो केल्लो आसा. आनी गोवा शिपयार्डात गोंयकारांक नोकऱ्यो दिनासतना गोंया भायले हाडून भरल्यात असो आरोप मुरगांव नगरपालिकेचो नगरसेवक आनी हेरांनी केला. भायल्या लोकांक नोकऱ्यो दिवचे परस गोंयकारांचो विचार करचो. ह्या कंपनीक नांव मात गोवा शिपयार्डाचें, पूण कंपनीत कामां करपी कामगार मात भायले आसात असो थोमणो नगरसेवक नंदादीप रावतन मारला. गोंयकारांक जर शिपयार्डात नोकऱ्यो दिल्यो ना जाल्यार रस्त्यार देवन आंदोलन करपाची शिटकावणी तांणी दिल्या. वास्कोकारांक आनी गोंयकारांक सांगूंक सोदता की हो वॉर्ड आसा पळय, हो हांगासर आमच्या वॉर्डान येता गोवा शिपयार्ड. गोवा शिपयार्ड म्हटल्यार आमच्या वॉर्डान त्या आडीक सगळे घरांनी पयलीं गोवा शिपयार्ड कामाक घातलेले, आनी एक रिटायर जायत गेलो. आतां खंयसरूच गोवा शिपयार्डांतले कामगार हांगासर उरलेले ना. तेन्नाच्यान हांवें बोवाळ स्टार्ट केला. आमच्या वॉर्डान आमच्या वास्कोन खंय तरी खुबशे लोक बेकार आसात. हांव इतलें सांगूंक सोदतां की आमकां गोवा गव्हर्मेंटाची सुद्दां गरज ना. आमकां गोवा शिपयार्डान समज आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिली वास्कोकारांक, दाबोलेकारांक, गुरमोवकारांक आनी गोंयकारांक, जाल्यार आमकां खंय तरी हांगासर एम्प्लॉयमेंट मेळटलें. सेंट्रल गव्हर्मेंट हे आसा पूण गोंयकारांक जावंक चान्स पडना. आमी फक्त गव्हर्मेंट जे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता म्हणून ऑपरेशन बॉम्ब भरता. पूण हांगा म्हाका दिसता हे जे सेंट्रल गव्हर्मेंट आसा तेंच्यांनी आमकां हांगा लोकलांक प्रिफरन्स दिवपाक जाय. नेव्ही आसा, आर्मी आसा, सगळें आसा. कुमाओन साहित्य संमेलन KLF ह्या वर्सा गोंयांत 14 आनी 15 मेक आयोजीत केला. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लाय तांचें उक्तावण करतले. KLF हे देशांतलें फिरतें संमेलन आसा. श्याम मेटालीक आनी लक्ष्मी कप्पूस्वामी ट्रस्ट तांचे पुरस्कर्ते आसात. दिवाडे जुंव्यार आशिल्ल्या इंडियन सिनेमा फाउंडेशनाच्या कार्यालयांत संमेलनाच्या उक्तावणाची कार्यावळ जातली. 2 दिसाच्या ह्या संमेलनाचे उक्तावण कार्यावळीक राज्यपाल श्रीधरन पिल्लाय मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर रावतले आनी तांचें उक्तावण करतले. संमेलनात कला, सिनेमा, साहित्य, संस्कृती संबंधी चर्चा जातली. देशाची संस्कृती आनी साहित्याचेर चर्चा करपा खातीर देशांतल्या सर्जनशील साहित्यीक आनी कलाकारांक संमेलना खातीर आमंत्रण दिलां अशी म्हायती सुमंत बत्रा हांणी दिल्या. संमेलना वेळार कांय पुस्तकांचें प्रकाशन करतले. संमेलना निमतान कलाकार, लेखक, इतिहासक, संशोधक एकठांय येतले आनी कलेक कशा तरेन उर्बा दिवप शक्य आसा हाचेर विचार करतले अशें तांणी सांगलां.
गोंयांतल्या संमेलनाक सिनेमा हिस्टोरियन आणि लेखक अमृत गर्ग, ज्येष्ठ पत्रकार आणि लेखक अनंत विजय, सिनेमा दिग्दर्शक आणि लेखक राहुल रावल, प्रकाशक मिली ऐश्वर्या, बंगळुराच्या इस्कॉनाचे ज्येष्ठ उपाध्यक्ष चंचलपती दास, अक्षय पात्र फाउंडेशनाचे उपाध्यक्ष वांटेकार जातले. पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांचे आर्थीक सल्लागार विवेक ड्रॉब्रॉय हांच्या संमेलनात बीज भाशण करतले. गुगल कंपनीन आपल्या गुगल ट्रान्सलेटनांत कोंकणीचो आस्पाव केला. कोंकणी, आसामी, भोजपुरी, डोंगरी, मैथिली, मणिपुरी, मिझो, संस्कृता सयत 24 नव्या भाशांचो गुगलान काल राती उसरा आस्पाव केलो. वट्ट 133 भाशांचो अणकार आतां करपाक मेळटलो, त्या विशींची घोशणा गुगलाच्या सुंदर पिचाय हांणी अमेरिकेंत केल्या. ह्या नव्या भाशांच्या आस्पावाक लागून भारत, आफ्रिका, नेपाळ आनी हेर कडल्यान 30 कोटी लोकांक तांच्या भाशांचे अणकार करप सोंपें जातलें. कोंकणीचो आस्पाव जावचो हे खातीर कोंकणी संस्थांनी कांय वर्सां सावन यत्न सुरू केल्ले. फाटली 37 वर्सां तियात्राची निर्मिती, दिग्दर्शन आनी तातूंतली मुखेल भुमिका करून रसिकांची मनरिजवणी करपी प्रिन्स जॅकॉब खऱ्या अर्थान तियात्र मळा वयलो सुपरस्टार आसा, अशें अभिनेत्री अमिता नायक सलत्रीन सांगलें. म्हापशेच्या हनुमान नाट्यघरात 8 मेक प्रिन्स जॅकॉब हांच्या आपणाक देव समेस्तांक ह्या तियात्राचो उक्तावणाचो प्रयोग जालो. हो तांचो 17वो तियात्र. ह्या तियात्राच्या मदल्या वेळार अमिता नायक सलत्री हांच्या हस्तुकी प्रिन्स जॅकॉब हांचो मानपत्र, यादिस्तीक चिन्ह आनी भेटवस्तू दिवन सत्कार केलो. तशेंच तियात्रांतल्या हेर कलाकारांचोय नायक सलत्री हांचे हस्तुकी भोवमान केलो. आयज मेरेन आपल्याक रसिकांचो उपाट मोग मेळ्ळा. तेच खरें आपल्या येसाचें गुपीत अशें जॅकॉब हांणी सत्कारा वेळार उलोवप केलें. गोंयच्या संगीत रसिकां खातीर खासा बातमी. दैनीक गोमंतकान गायनाचे दुनियेंतली उस्ताद सर्गेस्त लता दिदींच्या सुरांची याद करून दिवपी खासा कार्यावळीचें आयोजन केलां. 13 मेक सांखळेच्या रवींद्र भवनात ही कार्यावळ जातली. सांजे 6 वरांचेर ही कार्यावळ जातली जाल्यार 14 मेक कुडचडा वयल्या रवींद्र भवनात सांजे 6 वरांचेर ही कार्यावळ जातली. पंडित सुरेश वाडकर हांचो शिश्य मंदार आपटे, सारेगामा जैतिवंत शरयू दाते, सारेगामा मळावयली जैतिवंत प्रिती वॉरियर तशेंच इंडियन आयडॉल फेम रसिका गानू ही फामाद गायक कलाकार उत्कृश्ट वादकां सयत ही कार्यावळ सादर करतले. लता दिदींची फामाद जाल्ली पदां आनी तांचो गायनाचो प्रवास, तांच्या जिणेचो प्रवास ह्या सगळ्यांतल्यान लता दिदीक ह्या कार्यावळींतल्यान आर्गां ओंपतले. ह्या कार्यावळीक सगळ्यांनी मुजरत येवचें अशें आमंत्रण दैनीक गोमंतक आनी गोमंतक टीव्हीच्या वतीन आमी दितात. सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार. मैं हूँ प्रीति वारियर. गोमांतक वर्तमान पत्र का 60वां सालगिरह है और इसी के अवसर पर लेके आ रहे हैं अमरलता गोवा में 13 मई को साखली में और 14 मई को कुडचड़े में. इसमें हम लता दीदी के श्रद्धांजलि में उन्हीं के गाए हुए गीतों का एक गुलदस्ता तैयार करके आपके सामने लेके आ रहे हैं. आप ज़रूर आइएगा, आपको बहुत पसंद आएगा. तो तहे दिल से आप सबका स्वागत है. नमस्कार, मी शरयू दाते. गोमांतक या वर्तमानपत्राचा 60वा वर्धापन दिन आहे आणि त्याच निमित्ताने सुरेल क्रिएशन्सतर्फे अमरलता हा कार्यक्रम आम्ही गोव्यात घेऊन येतो आहे. 13 मेला साखळी आणि 14 मेला कुडचळे इथे. या कार्यक्रमातून आम्ही लता दीदींना आदरांजली वाहू. त्यांनी गायलेली अजरामर गाणी, विविध प्रकारची गाणी आम्ही तुमच्या पुढे सादर करणार आहोत. तर या कार्यक्रमाला जरूर या. नमस्कार, मी रसिका गानू. गोमांतक या वर्तमानपत्राचा 60वा वर्धापन दिन आहे आणि त्यानिमित्ताने सुरेल क्रिएशन्सतर्फे अमरलता ह्या लता दीदींच्या गाण्यांचा बहारदार प्रोग्राम घेऊन आम्ही येतोय गोव्यात 13 मेला साखळी येथे आणि 14 मेला कुडचडे येथे. तर नक्की उपस्थित राहा.
गोंयच्या गांवगिऱ्यांतल्यो वाठारांतल्यो खबरो आवाज गोंयचो हे बुलेटीन तुमी पळयले. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक TV.